नुस्तें पोसूंक म्हण खाजनांतली शेतां काबार करपाचे प्रकार पेडण्याय उपरासल्यात। सुंगटां पोसूंक खाजनांत खारें उदक भरिल्ल्यान पारशेच्या सुमार 250 शेतकारांच्या पोटार पांय पडला। फाटलीं 2 वर्सां थंयच्या शेतांत कांयच पिकूंक ना आनी फुडलीं 2 वर्सां कांयच पिकपाचें ना म्हण शेतकार बोवाळ मारतात। शेतां बुडयल्यांत जाल्यार सरकारान शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवची म्हण पारसेचो सरपंच मागता। पारसे गांवांतले खाजन गुंडो हे शेत फाटलीं कितलींशींच वर्सां पडींग आसा। ह्या शेतांत खारें उदक भरिल्ल्यान थंय कांयच जायना अशें शेतकारांचें म्हणणें आसा। सर हे शेत आमी रोयताले आनी आतां सर हे सुद्दां जायना, गवत सुद्दां जायना आनी हे मानशेचं नुस्तें खावच्या खातीर ते मानशे खावटा घातलेला आसा। बानाचे नुस्तें वागे नुस्तें शेवटे खावच्या खातीर हेंच्यांनी ही शेत पडींग घातलेला आहा। पुढे 250 शेतकरी आसात आनी हे खाजन गुंडो म्हणून जे पडन आसा ते पडणीचे फुडें एक मानस आसा। दर वर्सा काय येता ती मानस फुट्टा आनी खारें उदीक सगळें भितर येता, हांगसर वयर येता। वयर येयल्ल्या कारणान शेत जे आमी करपाचें ते करूं शकना। गेल्या वर्सा कितें जालें, आमी अनेक सिग्नलांनी शेतां लायलीं पण एका जाग्यार सुद्दां शेत जालें ना। सरकारान शेतकऱ्यांक भरपाय दिवची अशी मागणी पारशेचो सरपंच गुरुदास पांडेन केली। पारशे गांवांत जी शेती आमी करतो ती शेती जी आसा ती हे आर्का कडेन ते मानशे मेरेन जी आमची ही शेती आहा ती हजारो एकर जमीन जी आसा ती मानशी जी कोसळ्ळी त्या खारट उदीक जे भितर येयलां त्या खातीर हजारो शेतीची जमीन हजार एकर जमीन जी आसा ती आमची पडींग उरलेली आसा आनी हे शेतकऱ्यांक भरपूर लुकसाण जाल्लेलें आसा। पारशेच्यान प्रुडंटा खातीर विलास आरोलकार। कळंगुटे गौरावाड्यावेल्या वॉटरपॉल मसाज पार्लरांत शिंदळकी चलता म्हण ट्युरिस्ट आनी थंयच्या लोकांनी कागाळ केल्ल्यान पुलिसांनी लोकांक धरले। 6 चलयांक सोडयली। मसाज घेवंक गेल्ले तेन्ना खंय बळजबरीन शिंदळकेक व्हेले आनी उपरांत मार खालो म्हण ताब्यांत घेतिल्ल्या महाराष्ट्रांतल्या ट्युरिस्टांचो दावो। पंचायतीन 1.5 लाख घेवन मसाज पार्लराक NOC दिल्या म्हण आमदार मायकल पंचायतीच्या नांवान बोवाळ मारता। पंचायत म्हणटा स्पाचेर निर्बंध घालपाक म्हणूनच इतली फी दवरल्या। कळंगुटे मसाज पार्लरावेल्यान परत वातावरण तापलें। मसाज पार्लराच्या नांवान शिंदळकी चलता म्हूण थंयचे लोक आनी आमदार आत्र्या पैऱ्यान बोवाळ मारीत आसता। बेरेस्तारा वॉटरपॉल मसाज पार्लरांतल्या 6 चलयांक पुलिसांनी सोडून हाडली। दोगांक ताब्यात घेतले आनी तांचे आड गुन्यांव नोंद केला। उनको बोले नहीं जाना अंदर, अपना पैसा वापस लो। हम पैसा मांगने गए तो हमको बोल रहे हैं कि आप पे केस कर देंगे, रेप का केस डाल देंगे, आप चुपचाप निकल जाओ। नंतर आम्ही आतमध्ये गेल्यानंतर आमच्याकडनं पैसे 2,500 रुपये काउंटरवर भरून घेतले। नंतर आतमध्ये कपडे काढल्यावर पूर्ण कपड्यांना चेक करायला लागले, किती पैसे आहेत द्या आम्हाला, की आम्हाला मारायला लागलेत। आम्ही जेवत होतो, आम्ही बाहेर आलो। तुम्ही जर आता परतून पोलिसे कंप्लेन करी जावन कोणाकूय लोकल एका कशी जाल्यार तुमचे रेप केस घालतले म्हणून। आमदार मायकल म्हणटा पंचायतीन मसाज पार्लराक NOC दिल्या। NOC दिवंक खंय पंचायतीन 1.5 लाख घेतला। पंचायत लायसन दिता चार्जिंग 1,50,000। आय हॅव फर्स्ट टाइम हर्ड इन माय एंटायर लायफ दॅट 1.5 लाख ब्युटी पार्लर चलोवपाक एक लायसन दिता। 1.5 लाख हांव नको हे कसले लायसन पळय तें। स्पा आनी मसाज पार्लरांचेर निर्बंध उरचे म्हणूनच पंचायत इतली फी घेता म्हूण पंच जोसेफ सिकेर उलयलो। पंचायत has put 1,50,000 fees because we want to restrain all this public from operating these spas in Kalangut. Otherwise our fees are not this high. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे। आता पळोवया गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यो बाकीच्यो कांय खबरो। शेनवारा 14 मार्चाक पणजे जावपा आशिल्ले चित्ररथ मिरवणुकेक पर्यटकां सयत सुमार लाखभर लोक येतलो असो अदमास पणजे शिगमोत्सव समितीचो अध्यक्ष श्रीनिवास धेप्यान उक्तायला। 11 तारखेच्यान जायते म्युजिकल प्रोग्राम जातली, नाटकां जातली, लावणी जातली, अशें करून एक पणजेकारांक एक एंटरटेनमेंट ही ऑपॉर्च्युनिटी हो जो उत्सवाचो सण आनी उत्सवाचो वीक आसा ताजो पणजेकारांनी येवन लाभ घेवचो। तशेंच ज्या दीस शेनवारा जे फ्लोट जातले मेन ते आमी जवळ 1 लाखभर लोक एक्सपेक्ट करतात। गोवा कंझ्युमर एक्सपो पयलेच फावट सावड्ड्या आयला। विक्री प्रदर्शन 9 मार्च मेरेन उक्ते आसतले। कपडे, फर्निचर, दिसपट्टे घरान लागपी सामान आनी बाकीच्यो तरेतरेच्यो गजाली प्रदर्शनाक आयल्यात। Here in this show, we are bringing a wide range of appliances, home appliances, upholstery, furniture, fixtures, designer footwear, dresses, everything under one roof. Like when you come with a family, you spot it and get it in the exhibition. म्हाका दिसता कुचड्या लोकांक बी बरें पडटलें एक न्यू प्रोडक्ट पळोवपाक। कुचड्यार गेले म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच फुडें तेणी करचें। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। घेवया एक विराम।